Hello and welcome to Goa News Now. It's a beautiful morning weather. I'm standing right in front of Vasco railway station, and today's topic is Indian Railways. Uh, for our viewers, I wanted to make a mention here that Indian Railways in Goa especially has been looked as enemy for many reasons. In all these years, Indian Railways, you can also say Southwestern Railways, had acted as an enemy only because because of various projects and other issues that were pertaining to the Goans at large. Today, in our this episode, we are going to talk about those issues and how this enemy started becoming friend. So now we will be discussing today in this episode as to this Indian Railway, which was looked as an enemy, is now looked as a friend, and now this friend is trying to give certain things for the benefit of the local community, and these gifts are really very essential for the development of state as a whole. So we will be visiting these sites, and I will be showing my viewers what exactly this new friend, this railway as a friend is giving it to the people of Goa as a whole, and especially to Vasco cars. So we will be visiting these spots, and I have leaders also coming on the show, giving their versions as to these aspects wherever they are, these projects which are very important, how these projects will help in nation building, and how these projects are going to benefit the people of Vasco as well as other parts of Goa. So let's come along and let's visit the sites, and on those sites we will be explaining in detail about these projects, so that these these projects comes out with a larger picture, and people will come to know how these projects will help them. Let's come with us. We are at point number 1. So हे point number 1चे बाबतीन उलयचे पयलीं हांव तुमकां सांगपाक सोदता that yesterday on Thursday a very important meeting was held, and the meeting was held in presence of Vasco MLA as well as Dabolim MLA and Minister Mavin Gudino. Vasco MLA Daji Salkar was also present. A meeting actually with the railway officials, and this crucial meeting several important decisions were taken, and these decisions will change the face and issues that are existing all along the railway line. So to talk about the first and very important issue, we have the MLA himself of Vasco. Daji बाप कशें दिसता जो फर्स्ट इशू जो हांव म्हणटा, तुमी थोडक्यान सांगा की हे जे इशू कितलो इम्पॉर्टंट आशिल्लो आनी कितें जाला निकाल. ह्या मिटिंगेक 2-3 इशू आशिल्ले. सो सगळ्यान पयलीं वेन द डबल ट्रॅकिंग स्टार्टेड, म्हणजे 2 वर्सां पयलीं, तेन्नासून आमी फाटल्यान लागल्या की हो एक आमकां तो ब्रिज दिसता आमकां फाटल्यान. हो ब्रिज इज कनेक्टींग टू द होल ऑफ मारगांव, म्हणजे मंगूर नाल्यार उरुले, बेलाबाय, मेस्तावाडो, आनी हांगा कितेंय कॅज्युअलिटी जाली जाल्यार एक एम्बुलन्स सारकी वचनाशिल्ली, वयर टच जाताले. आतां तुमी पयली एक गाडी टच जाली थंय एक फायर एम्बुलन्स वचनाशिल्ली, आनी एक एम्बुलन्स नाल्यार एक फायर ब्रिगेड वतली जाल्यार दे टू गो ऑल अरावंड, म्हणजे चिखलेसून येवपाक वचून हांगाले हेवटेन बायणासून येवन हांगा हें जावचें पडटालें. 8-10 किलोमिटर लॉंग पडटालें. सो एनी कॅज्युअलिटी जाली जाल्यार कोणी पावटे डिजास्टर जावपाचो. सो आमी पयलीं पसून तांच्या फाटल्यान लागिल्ले की हो ब्रिजाची हायट वयर काडा म्हणून. बट सिन्स दॅट टायम आमी पावरीन नाशिल्ले, सो आमचे तितले कोण आयकय नाशिल्ले. आमी रिप्रेझेंटेशन्स केली, पूण आतां जेन्ना आमकां लोकांनी एक चान्स दिलो आनी हें काम चालू आशिल्लें, आमी इमिडिएटली तांकां आमी पत्र बरोवपाचे प्रयत्न केलो, आनी आमी आमचो ऑनरेबल CM आसा ताका कॉन्फिडन्सान घेतलो. ऑनरेबल CMान म्हाका 1 मिनीट पसून वेस्ट करनासतना ही इमिडिएटली फॅक्स्ड अ लेटर टू अश्विनीजी, हू इज द रेल्वे मिनिस्टर, दॅट आमचो असो असो वास्कोकारांचो प्रॉब्लेम आसा अँड दॅट यू हॅव टू सॉल्व इट म्हणून. ताजे मागीर सगळीं सुत्रां घुंवपाक लागली, आनी आज खंय तरी आमकां खुशी दिसता की रेल्वेक आमी सदांच एक एनिमी म्हणून पळयताली. दे आर सो प्रोएक्टीव, आनी ते आमचे सगळे डिमांड्सांक दे आर रेडी टू लिसन. आज ताचें डिजायन करपाक ते फुडें सरल्या, आनी हें सपोज सगळें घडून आयलें जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोकारा खातीर एक सगळ्यान व्हडली खुशयेची गोश्ट जातली.
वेल हांव सांगपा सोदता हे मिटिंगेन आनी हे इशूचे बाबतीन मॉविन गुदिन्यान कितें म्हणलां तेय तुमी आयका बिकॉज ही हॅज सेट समथींग अबाउट दीस पर्टिक्युलर एरिया दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर वास्को. सो यू लूक एट दीस व्हिडिओ आय विल बी जॉयनिंग. जे सगळे अधिकारी तांकां घेवन हांवें आमचे वास्कोचे आमदार दाजीकूय आपयलो, दाजी सलकराकूय आपयलो, तूंय यो ते मिटिंगेक, कित्याक हांवें तांकां म्हाजे मुद्दे सॉल्व करपाक आपयला. दाबोली कितें मुद्दे आसा ते. म्हाजो मेन मुद्दो आशिल्लो जो शांतीनगरसून न्यू वाडेन जी ब्रीज वयता ती केन्ना स्टार्ट करता. तेजे ड्रॉइंग्स रेडी आसले आनी काम ते स्टार्ट करपाचें आसलें. हांवें तांकां सांगलें थिंगा एकटो जो डिस्प्लेस जातलो ताका घर दिता, हावजींग बोर्डाचें हांव एक घर दिता आनी तें तुमी बांदून दिवपा जाय आनी ती ब्रिजेचें काम आमी स्टार्ट करुया. तेणी मागीर ताबडतोब तें काम स्टार्ट करपाक गेलें. दुसरें हांवें तेंचो जो विशय म्हाका खबर आसलो हेजे आदीं आमचे वास्कोचे MLA दाजी एक्टिवली इनवॉल्व आसले आनी तेणें तो मांडलेलो. हांवें सांगलें जे हांवूय मांगरान रावपी, हांवूय वास्कोकार, जी ती ब्रीज आसा ती सारकी लो आसा. मांगरान वयता ती ब्रीज आफ्टर द चर्च तुमी पयला आसतलें आनी थिंगा खंयची वेहिकल एक एम्बुलन्स सुद्दां वचपाक त्रास जाता आनी ती ब्रीज तुमी हायट वाडोवपा जाय आनी हें काम खंयचे परिस्थितीन जाता तितले बेगीन तुमी करून दाखोवपा जाय. टॅक्नॉलॉजी आज एवेलेबल आसा. लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी यूज करून रेल्वे मुवमेंट बंद ना करता जाता तितले बेगीन हें तुमी सुटकावो आमकां करून दिवपा जाय. पयले बरोच वेळ तेजे चर्चा जाली, जातलें ना मागीर तेंचे जे टॅक्निकल मनीस आसले ते म्हणटा आमी करून दिता, चड करून हें जावपा जाय. आनी तेणी आश्वासन दिलें की हेय प्रॉब्लेम आमी तुमचो सुटावो करून दिता. हॅव इनफ हायट फॉर द क्रॉसिंग ऑफ द ब्रीज to enable emergency vehicles to move easily, and even vehicles with reasonably good height will be able to move. They will increase it by at least 1.5 meter. That is what they have said. Technically it is feasible. And how important is that height increasing? That height is very important. Today even ambulance cannot go, even fire brigade vehicle cannot go under that bridge. They have to go either slowly touching the bridge and sometimes damaging it. There have been complaints from railways. How long we are going to sustain that sort of situation? That's why I said you have no alternative but to technically correct this particular bridge or build a new one with modern technology. Today modern technology is available. They can easily do it and they also agreed with me. You must have heard what he said. आमचे वांगडा आता दाजी सलकर बाबा आसा. वो जो हायट व्हडलो जाला आता, व्हडलो जातलो, हो कितलो व्हडलो जातलो तुमच्या हिशोबान? सी आता पळय अरावंड 3.2 मिटर्स आसा. सो आमी तांकां सांगलां की 4 मिटर नाल्यार आनी चड मेळटा जाल्यार चड घेवचो म्हणून. सो ते आपले लॉजिस्टिक्स पळयता, आपले फिजिबिलिटी पळयता, टॅक्निकलिटी कश्यो बसता त्यो ताजेर तांची स्टडी चालू आसा. आनी म्हाका खूब खोस भोगता की हातून आमी मॉविन सरान आमकां खूब सपोर्ट केला बिकॉज आमी बी आतां नवेच, आमकां खूब शिकपाचें आसा. आनी मॉविन सर इज एक्सपिरियन्स 7 टायम MLA, सो ही नोज. आनी त्या खातीर ताणेंय आमकां ह्या हातून खूब सपोर्ट केलो. म्हणजे त्या रेल्वे ऑफिशियल्सांचेरूय ताणें हें केलें की कशेय भशेन जावपाकूच जाय वास्कोन कितें तरी डेवलपमेंट. सो मेनी इश्यूज. सो वी आर थँकफूल ऑल्सो टू मॉविन सर. म्हणजे तांकां जरी ती एरिया पडना जाली पूण मॉविन सराचें घर हांगाच आशिल्लें. सो ही नोज दीस प्रॉब्लेम इन एंड आउट. सो आमी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा की ही इज ऑल्सो कमिंग आउट ओपनली अँड सपोर्टिंग अस. So well, this is the site you can see behind me. This is the area. This is the railway overbridge. आणि हांगासून जे ट्रॅफिक आता जे restricted आसा up to 3 meters. In days to come, this is more than 4 meter. So for the Vasco cars, it will be any it is a easy area. खंयची गाडी जर 4 मिटरा सकयल आसा जो इजिली हांगासून पास जातली. हे लोकांक एक गिफ्ट कसो आसा रेल्वेचे आनी दिस गिफ्ट विल डेफिनेटली सॉल्व अ बिगेस्ट प्रॉब्लम फॉर दी वास्को. अँड आय बिलीव दॅट दीस प्रॉब्लेम विल नेवर एमर्ज बिकॉज जे आमचे नाफ्ताचे टायमार जे प्रॉब्लेम जाल्लेले तो प्रॉब्लेम केन्ना परत येवचो ना. तुमी आशिल्ले तेन्ना नाफ्ताचे जेन्ना जाल्ले, सो कितलो डिफिकल्टी आसलेलो त्या टायमार? ना, नाफ्ताच्या टायमाक जर इट वॉज आमी सगळ्यान पळय किओस कसो, म्हणजे एम्बुलन्सूच पावनाशिल्ली. एम्बुलन्स पावली जाल्यार लेट पावताली. सो हो ब्रीज सपोज तांणी वयर काडत जाल्यार आय थिंक सो 90% ऑफ वास्कोज प्रॉब्लेम्स वील गेट सॉल्व. म्हणजे गाडयो लागपाना, एम्बुलन्सीज वतल्यो, फायर ब्रिगेड वतली, पीपल वील हॅव इजी एक्सेस. म्हणजे आनी फायर ब्रिगेडीकूय खंयचोय कॉल आयलो जाल्यार इट वील बी व्हेरी इजी टू रीच ऑन द स्पॉट.
आनी एक रिकॉर्डांक सांगपा सोदता हें गेल 15 वर्सां जालीं एज अ जर्नलिस्ट I was writing about this, that railway should do something, and I was getting only one reply, that this area one has to forget because railway will never do anything. So this is like a magic. This enemy now turned as a friend has given this gift to the Vasco car. So really Vasco car should be thankful. See, कितें जालां, when you have a good leader, then everything goes on very well. So आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना मोदीजी आसा तेन्ना ताजे अंडर सो मेनी डेवलपमेंट, काल तो DRM पसून आयलो, ही वॉज सेइंग फॉर द फर्स्ट टायम सो मेनी थिंग्स आर हॅपनिंग. Yeah. So when the leader is working for the nation, I think so these things are bound to happen. Only thing is that तुवें फुडें सरून तो इनिशिएटीव घेवपा जाय, तांकां फॉलोअप करपा जाय, कोणाक मातसो हेल्प मागपा जाय जाल्यार हेल्प मागपा जाय. एंड फॉर वास्को वी आर रेडी टू टेक एनीबडीज. Now coming back to point number 2, that is also very important, because this point number 2 was having lots of issues, especially with regards to Kabristan. थोडे दीस पयलीं एक व्हडलो इशू जाता जाता बंद जाल्ले, because some graveyards were damaged by the railway while constructing work. So you won't imagine, railway was not lenient so much, but हे फाटी हे जे कालचे मिटिंगेन तेंच्यांनी जो आश्वासनां दिली, that is out of imagination. And not only आश्वासनां, they have restricted their project to one extent. So I would like the viewers to know what exactly they have done. Just see this video. आमचे मुस्लिम भाव आहा तेंचे ती ग्रेवयार्ड, इतले वर्सांची ग्रेवयार्ड आसा, ब्रॉड गेजिंग करून तिंगा रेल्वे यार्ड शंटिंग करपा यार्डा खातीर चड जमीन जाय पडली तेंकां. तेणी ठरयल्ले फ्रॉम एक्झिस्टींग लायन अबाउट 173 मिटर तेंकां फुडें वचपा पडटलें. 173 मिटर गेल्यार ते अशें जातालें की तेंचे कितल्योच्यो आदल्यो ग्रेव्स ज्यो आसा त्यो सगल्यो रेल्वे प्रॉपर्टीन पडटा, त्या कारणान तेंच्यो त्यो ग्रेव वयताल्यो. तेंचे एक सेंटिमेंट आसता, कोण मेल्लो आहा तें. हांवें रिक्वेस्ट केलें तें मातशें कमी कर. वास्कोचे आमदारान मागले आनी आमी दोगांय मागतलो तेणी सांगलें 163 करता. मागीर तेंचे एक मुस्लीम डेलिगेशन आमी सगल्यांक आपयलें. म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीचे शेख आयाज आशिल्ले, बाकीचे सगळे तेंचे प्रेसिडेंट आनी बाकीचे सगळे आयले. आनी तेन्ना हांवें तांकां सांगलें, वॉट इज युअर डिमांड, कितले तुमी सॅटिस्फायड आसतले. 100% तुमकां जाय तशें जावपा ना, 100% रेल्वे जाय तशेंय ते करपाक सोदना. लेट दे बी अ मिडल ग्राउंड, अ कॉमन मिटींग ग्राउंड, लेट अस सॉल्व इट एमिकेबली. मागीर ते म्हणपा लागले एटलिस्ट 160 केल्यार आमचे ग्रेवयार्ड एफेक्ट जायना, बाकीचे तांकां करून दी. ते म्हणपा शंटिंगा प्रॉब्लेम जातले. सो तेणी ते एग्री जाले की तेंची टेक्निकल फिजिबिलिटी तेंची फूल टीम फाल्यां ते 4 दिसां भितर ते एग्जामीन करून दे वील रिवर्ट बॅक टू अस. पूण म्हाका समजणी मेळटा तशें 160 मिटर ते इट वील बी सेटल्ड एट 160 मिटर. हें सेटल जाल्यार तेंची ग्रेवयार्डूय एफेक्ट जावपा ना, कांय एफेक्ट जावपा ना. दुसरें हांवें क्लियर सांगलें आमचे ते मुस्लीम असोसिएशनाक, आमचे मुस्लीम भाव, दीस इज अ नॅशनल प्रोजेक्ट. This is broad gauging which is happening for the country. Negative publicity कितें आसूं, कोण कितें उलोवं, this is a necessity particular project of the railways which has to see the light of the day. तुमी मातशें समजून घेया. आनी बरे भाशेन तेणी येवकार दिलो, समजणी घेतली, आनी तेका लागून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तेणी सजेशनूय एक्सेप्ट केलें म्हणून. आनी हांव समजता सावथ वेस्टर्न रेल्वे ऑफिशियल्स लेड बाय अरविंद, they will, I am very thankful to him and Banerjee and his technical team and all the other officers की तेणी एक काळजी घेवन ही मिटींग आमचे बरोबर आपोवन एक सोल्युशनूय काडलें म्हणून. दुसरें हांवें तोच ऑपॉर्च्युनिटी घेवन, म्हाका एक्चुली तें पडना, आमी कितलेशे दुसरे बारीक बारीक खूंय ड्रेनेज आसपा जाय, रेल्वे सायडीन ब्लॉक, खूंय उदक ब्लॉक जाता. आमी दोगांय आमदारांनी दाबोलेचे जावन दी वास्कोचे तेय तेंचे मुद्दे काडले. म्हाजे दाबोले तेणी ऑलरेडी म्हाका एक कॉन्क्रीट रोड करून दिलो, तो कंप्लीट जालें काम. एक टायमार ते आमी PWD रोड करता ते ऑब्जेक्ट करताले. आतां अंडर CSR दे हॅव देमसेल्फ बिल्ड अ कॉन्क्रीट रोड एंड गिवन मी. म्हणजे दाबोले एक रिंग रोड कसो जालो, एक सायडी वचोन केशव स्मृती कडेन सोन दुसरे सायडी भायर सरपाक मेळटा. सो आय सेड दिस इज अ लवली एक्झाम्पल ऑफ railways collaborating for civilian interest, for the common man,
for other people in civil society, which is one of the vivid example. I am very very thankful to Southwestern Railway that they have done such a thing. I said, same good work you please continue along the rest of the track. Be more human, be cooperative towards the people. People also will cooperate because they will also realize that this particular project is required. So to talk more about this issue, because this area falls into Vasco area, Vasco constituency, we have Daji Salkarji. He will be explaining how important this issue was for him to resolve. And हे मिटिंगेन जेन्ना जे कब्रिस्तानाचो जो इशू आसलेलो तो कसो करून तो मॅजिकल पावर हाडले की कितें जालें की हो सॉल्व कसो एक ऑलमोस्ट जाल्लेलो आसा. न्ही जेन्ना तुमी सांगताचो इश्यू आयलो की दॅट ग्रेव्स वेर डॅमेज, ताणें आमकां इमिडिएटली कॉल केलो आनी आमी गेले आनी थंय पयलीं काम स्टॉप केलें. मागीर आमी रेल्वे कडेन बसून तांचे कडेन तांची फिजिबिलिटी विचारली, बाबा हें तुमी मोडलां. सो देन वी केम टू नो दॅट द ग्रेव्स वेर सम ग्रेव्स वेर कमींग इन द प्रॉपर्टी ऑफ द रेल्वे आनी तांचे शंटींग लायनी खातीर तांकां ते जाय आशिल्ले म्हणून. सिन्स दीस इज अ व्हेरी सेन्सिटीव इशू, मेनी सेंटिमेंट्स आर इनवॉल्ड, वी कॉल्ड एवरीबडी. तांचो DN आयिल्लो, हें आयिल्लो. वी रिक्वेस्टेड मोविन सर ऑल्सो टू इंटरवीन आनी वी टोल्ड देम दॅट Baba, okay, we admit that there are some things which are coming in your property, but what is the maximum leverage you can give so that these graves are saved? See, झगडी करपाक is very easy, so we have to find an amicable solution. आनी त्या खातीर दोनूय पार्टींक घेवन आमी बसून काल मोविन सर आयलो आनी वी टोल्ड देम दॅट मॅक्झिमम कितले तुमी आमकां सेव करपाक जाता ग्रेव्स तो सेव करा. एंड दे हॅव ऑल्सो एग्रीड दॅट इन द नेक्स्ट 4 days दे आर ऑल्सो ट्रायंग टू, म्हणजे आमकां सांगप सोंपें जाता पूण तांकां तांचे लॉजिस्टिक्स पळोवपा जाय, हाव दे आर गोईंग टू. इट इज अ कर्व, थंय कर्व आसा, सो रेल्वे कर्व आसतना इट इज मोर डिफिकल्ट. सो दे हॅव ऑल्सो सेड दॅट आमी इमिडिएटली ताजेर एक स्टडी करून कितले तांकां ग्रेव सेव करपा जाता ते आमी सेव करया म्हणून. द अदर पार्टी म्हणजे मुस्लीम कम्युनिटी, दे हॅव ऑल्सो एग्रीड दॅट एक कॉम्प्रमायज मदीं खंय तरी येवन करया. वी आर ट्रायंग टू सी दॅट द मॅक्झिमम इज सेफ, आमकां आनी कांयच डॅमेज जायना अशें आमी हें करतात. So I think so something good only positive will come out of this, because we don't want to hurt anybody's sentiments. At the same time, we don't want to stop the development also, because which is very important. One thing I want to make on record, that since that time Daji Bap has been elected, he is always talking about positivity. आणि खंय तरी ह्या हितून पॉझिटिव्हिटी हितून थोड्याशा गोष्टी ज्यो पॉझिटिव्ह जाता हें दिसून येता, कित्याक दीज वर द क्रुशल इश्यूज फॉर दी वास्कोकार. आनी जेन्ना हे ग्रेवयार्डाचो इशू आसलेलो तेजे तेकोनूच हिंदू कम्युनिटीचे एक टेंपल सुद्दां आशिल्लें. सो by resolving this issue, I think the other issue will automatically be resolved. Yeah. It was solved earlier also. This was the only issue. This also will get solved. So basically the whole crux of the story is that these two aspects which were very important for the Vasco car have been resolved, and this enemy has now turned into a big friend, and he will be helping for the development of Vasco. So any closing statement for the railway, because they have really gifted you two biggest things? No, हे दोनूच न्ही, बट वी हॅव आस्क्ड देम मेनी थिंग्स. आमकां वास्को खातीर वी हॅव, म्हणजे शांतीनगरा कडेन वी हॅव आस्क्ड देम अ अंडरब्रिज, म्हणजे थंय बॅरिकेड आसा, थंय एक्सिडेंट्स जाता. सो वी हॅव आस्क्ड देम अ अंडरब्रिज, दॅट इज ऑल्सो वर्क इज गोईंग ऑन, एंड बाय गॉड्स ग्रेस दॅट विल ऑल्सो हॅपन. सो 2-3 थिंग्स वी हॅव प्रपोज्ड. मोविन सरानूय काल आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तो रस्तो धाकटो आसा तो व्हडलो करपाक म्हणला रेल्वेचो. सो एवरीथींग पॉझिटीव इज हॅपनिंग, आनी म्हाका दिसता दीस इज द टायम वी शूड ऑल गेट टुगेदर फॉर वास्को. आमी सदांच आमी वास्को पयला, वास्कोकार हॅज बीन डिप्रायव्ड फॉर एनीथींग, कांयच ना. आनी वी हॅव गॉट अ व्हेरी प्रोएक्टीव CM हू इज हेल्पिंग ऑल आउट. सो आय थिंक सो आतां एवरीबडी शूड गेट टुगेदर, एंड आमकां धाकटेपण कांय ना नाल्यार व्हडलेपण कांय ना कोणा कडेन वचून आमकां हेल्प मागपाक. सो आय एम जस्ट आस्किंग ऑल वास्कोकार्स, क्रिटिसिजम इज व्हेरी गूड, पूण कन्स्ट्रक्टीव क्रिटिसिजम आसपाचें. जस्ट फॉर क्रिटिसायज करनाका. लेट अस ऑल कम टुगेदर. वास्को नीड्स एवरीबडी. 1 आनी 2 मनशांनी हें काम जावपाचें न्ही, इतलें आज कामां आसा वास्कोन. सो लेट अस ऑल गेट टुगेदर, लेट अस ऑल इनवॉल्व ऑल टुगेदर. सगळे लोक, जातीचे धर्माचे लोक येवन, ऑल पॉलिटिशियन्स ऑल्सो आय अपील, खंयचोच हें धरनाका. लेट अस ऑल कम आनी वास्कोकारांक आमी सगळे मेळून एक कितें तरी गिफ्ट दिवया. You know what, I was also doing many stories in Vasco, and I have found that Vasco has been neglected in such an extent that जशें तुमी म्हणटा स्पेशल पॅकेज जाय जाल्यार हांगा स्पेशल युनिटी कसो जाय, पॉलिटिकल कंपल्शन सोडून लोकांनी एकठांय येवपाक जाय, सो दॅट दिस इश्यूज दॅट आर पर्टेनिंग टू वास्को, स्पेशली कालचे हांवें एक गार्डनाचो इशू केल्लो, थंयय पळयल्ले
जे जाल्लेले आसा, that these are certain issues that where when we need to sit together, put our minds together to sort out this issue and get an amicable solution. And what positive note you have ended, I also appeal to everybody to come united for the betterment of Vasco Car.